केप्यांत थंय सबण घाण जाल्ली आसा। शिवाय हरमलगांव हो ट्युरिस्टांक फामाद आसा, ताका लागून हरमल गांवचा नांव जो आसा आता बरबाद जाता। ताका लागून थंय गव्हर्मेंटान किंवा पंचायती कांय तरी कॅमेऱ्याची जर वेवस्था जाता तर ते कॅमेरे बसोवचे आनी जे कोण उडयतात तेंचेर वॉच दवरूचा आनी ते कॅमेऱ्यात उडयल्या उपरांत ते कोण उडयतात ते दिसतले आनी तेंचेर कठोर अशी कारवाई करची आनी आमचो गांव जो आसा तो सबंद क्लीन दवरपाक मदत करची अशी माझी एक विनंती आहे। आणि समजा यदा कदाचित कोण तरी मेळ्ळो ते उडयतना जाल्यार ताका पंचायतीन भरपूर फायन घालची आनी ताका फायन घालूनय हेका दिवचो, पुलिशेक दिवचो अशी एक माझी कळकळीची विनंती आसा। आणि आमचो गांव जो आसा तो क्लीन दवरपाचो